4399 इतले दीस आमचे पंतप्रधान भारताचे नरेंद्र मोदीजी आज कंप्लीट केल्ले आसा आनी त्या निमतान आज आमी पयलीं सरस्वती देवळाक आनी आतां मारुती देवळान तांकां हेज्या पेक्षा चड सेवा करपाक मेळची आनी हेज्या पेक्षा बरें आनी गवर्नन्स करपाक मेळचें म्हणून आमी आज देवा कडेन प्रार्थना करपाक गेल्ल्या. आमच्या वांगडा आसा रितेश नायक, मागीर आमचे अध्यक्ष हरीश, शौनक बोरकर आनी रुपक देसाई हे कावन्सिलर जावन आसा. सांगपाचें म्हणजे सगळ्यांत देशाचो पयलो पंतप्रधान आशिल्लो जवाहरलाल नेहरू, ताणें 12 वर्सां कंप्लीट केल्ली आनी तेज्या नंतर खुबशे पंतप्रधान जाले. तेज्या नंतर जालो लाल बहादूर शास्त्री, मागीर इंदिरा गांधी जाली. इंदिरा गांधी नंतर मोरारजी देसाय, चरण सिंग आनी तांची बारीकशी कारकीर्द आशिल्ली, देवेगौडा, मनमोहन सिंग, अटल बिहारी वाजपेयी, VP सिंग, अशे IK गुजराल, अशे बरेचशे, थोड्यांची नांव विसरलो आसतलो. आनी ह्या सगळ्यांच्या हेज्या पेक्षा कारकिर्दी पेक्षा सगळ्यांत चड हे 12 वर्सां पूर्ण केली ती म्हणटा ती आमच्या नरेंद्र मोदी साहेबान. हांव 12 वर्सां म्हणच्या पेक्षा हांव 24 वर्सां म्हणटलो. तुमी विचारताले कित्याक? कारण दिसाक 24 तास आसता आनी 24 तासांतले 18 तास ते काम करता आसता, न थकता, एक दीस सुटी घेयनासतना. अशा प्रकारचें काम आजा पर्यंत जे पंतप्रधान जाल्ले तांणी करूंकूच नासतले. हेजे हांवूच न्ही, सगळे लोक तुमकां सांगपाक शकता. सो ही 12 वर्सां पेक्षा ही 24 वर्सां म्हटलेले योग्य जाता. आनी ह्या पद्दतीन ताणें जें काम केलां, एक म्हाका पिक्चरांतलो डायलॉग याद उरता, आनंद पिक्चरान राजेश खन्ना जेच्या भितर काय कॅन्सर दुयेंस जाल्लें आसता आनी अमिताभ बच्चन दोतोर आसता. तर राजेश खन्ना विचारता, सांगता ताका, बाबू मोशाय, जिंदगी लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए. म्हणजे 12 वर्साचो काळ राज्य केलें हें इम्पॉर्टंट ना. ह्या 12 वर्सांत ताणें कितें अचीव केलें? ह्या 12 वर्सांत जे 370 आर्टिकल आसा ते एब्रिगेशन ऑफ 370 आर्टिकल, ज्या आर्टिकला अंडर 2 निशान, 2 विधान आनी 2 प्रधान जे पयल्या पंतप्रधानान घालून दिल्या ते काडून उडयले. बाकीच्यो ज्यो आमची भारत देशाची एक आस्था आसा अजुनी, म्हणजे एक दैवत, 500 वर्सां खातीर ज्या देवळा खातीर आमी संघर्श केलो, ते देवूळ राम मंदीर तांच्या कार्यकाळान कंप्लीट जालें. ट्रिपल तालाक म्हण, 1 रँक 1 पेन्शन, कितलेशे करोडो लोकांक पॉवर्टींतल्यान वयर काडले. अर्थवेवस्था जी 11व्या स्थानांत आशिल्ली ती 4थ्या स्थानाचेर हाडली. हे अशे ऐतिहासीक निर्णय आनी ऐतिहासीक घटना तेज्या राज्यान घडल्यो. म्हणजे जिंदगी लंबी न्ही, जिंदगी बडी बी आसा. सो ह्या खातीर आमी आतां देवा कडेन मागला तशें तो परत म्हणटा की अशा मनशाक जो एक्चुली लोक म्हणून अथवा न्हू, आतां ताका देवाचो अवतारूच म्हणटा, इतली वर्सां कंटिन्युअस विदावट रेस्ट हो जो अथक परिश्रम घेता देशाच्या जनते खातीर, देशा खातीर, अशा मनशाक एक म्हणजे भरपूर आयुश्य मेळचें आनी चडांत चड सेवा करपाक मेळची अशें हांव इश्वरा चरणी मागतां. आयज फोंड्या भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ आमी आयज हांगा एकत्र येवन भारत देशाचे आमचे पंतप्रधान हांचो कार्यकाळ आयज एक लॉंगस्ट कार्यकाळ असो म्हणून जाणून गेल्लो आसा. सदांच भारतीय जनता पार्टी देश प्रथम ह्या हेजेर चलता, प्रिंसिपलाचेर चलता. आनी आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सदांच देश प्रथम ह्याच्या खातीर देशान आत्मनिर्भर भारत तशेंच संपूर्ण गोंयां अशेंच खुबश्यो स्किमी हाडून देशाचो जो आर्थीक हें आसा ती वयर व्हरपाक, इकॉनॉमी तेंच्यांनी खूब हातबळ लायला. हांव आयच्या दिसा आमी हांगा सगळीं जमल्या ती हो जो तेंचो व्हडलो कार्यकाळ आसा, तशेंच भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्नन्स फाटलीं 12 वर्सां देशान तशेंच आमच्या गोंय राज्यान लोकां पर्यंत पावता, लोकांची सेवा करता. ह्याच दृश्टिकोनान आयज आमी 2 देवळां हांगा विजीट केली. आमी ब्लेसिंग्स घेतले देवा कडेन, कित्याक कसलीय गजालीक देवाचे आशिर्वाद हे सदांच आमचे कडेन आसपाक जाय. आनी त्या खातीर आमी 2 देवळां आयज विजीट केली. हांव आयच्या दिसा, आयज जो इतलो बरो दीस आसा त्या दिसा आमगेले गोंय राज्याचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय आयच्या दिसा याद काडटा.
त्यांच्या नेतृत्वा खाली भारतीय जनता पार्टी तशेंच आमचो गव्हर्नन्स गोंय राज्यान एक बरे तरेन डेव्हलपमेंट लोकां मदीं हाडटा. तशेंच आयच्या दिसा आमचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष दामू नायक हांव तांकां आयज अर्ज भेटयता. हे सगळे अध्यक्ष आनी सगळे आमी आज सरसी देवळा इस्कार आमी गेले. तशेंच आज आमी मारुती देवळान हांगा आयले. इतकेंच की आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी तांकां 12 वर्सां पूर्ण जाली आनी ते सरकार तेचे 12 वर्स पूर्ण आतां ते फुडें तेंचे वाटचाल तेंचे बरें आयुश्य तांकां देवान दिवचें. आनी अशेंच जे आमकां भारत देशान जे आमी पळयलां की फॉरेन कंट्रीन सुद्दां आमकां इतलो मान सन्मान मेळटा की ते फक्त आमचे नरेंद्र मोदी हेंचे कार्य आनी हेंचे जे भारत देशा खातीर ते वेगळे वेगळे डिसिजन बरी डिसिजनां घेतली आनी हांगा लोकां पर्यंत सगळी स्किम्स वेगवेगळी स्किम्स आसूं आरोग्याच्या दृश्टीन आनी वेगळे वेगळे स्किम्स आसात ती सगळी स्किम्स ते स्वता जावन तेंचे ऑफिस लोकां कडेन कशें पावतात ते पळयता. म्हणून आमी ते सगळे भारत देशात आज तांकां इतको मान आसा. भारत देशा भायरूय तांकां मान आसा. सो आमी सगळे आज मेंबर फोंडा मंडळाचे आमचे बरोबर आसा सदा बोरवेकर बाब ते माजी चेअरपर्सन आनी सोनाथ बोरकर आमचो हरीश अध्यक्ष रुपक देसाय तशेंच ज्योती आमची सगळी बाकीची महिला मंडळाची सगळे मेंबर्स आमी हांगा आयले आनी तेंचे प्रायम मिनिस्टराचे बरें आयुश्य तांकां दिवचें अशें आमी आज देवा कडेन मागले आनी बरें कार्य आनी फुडें बरें कार्य करचें भारता खातीर